मागता, बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवीन. आमेन. पितराची परब ही आमी सेंट पिटराची ही परब, हें फेस्त आमी मोठे संख्येन आमी सेलेब्रेट करता. तें म्हणल्यार सकाळ फुडें 5 वरांचेर आमी मुज्ग लावन जे आमचो ओल्ड क्रॉस आहा थिंगासान ते पुरसांव मुज्ग घालून, ब्रास बँड लावन आमी सगल्या पुरसांक आमी रोजार करीत वयता. ही जावन आसा आमची एक परंपरा, जे आमचे वडील पयले सकाळ फुडें. ही आयची परब म्हणटा ती हांव सगल्यांक, आमच्या खारवी भावांक तशें वास्कोकार भावांक, हे ही परबेची, सेंट पेद्रो फेस्त, हेजे फेस्ताची परब हांव सगल्यांक आवडटा आनी मागता त्या लागीं, सांत पेद्रू कडेन, की ह्या आमच्या ह्या जेन्ना आमी हो धंदो करता, ह्या धंद्याचेर बेसांव घालपाक आनी सगल्यांक सुखी आनी खुशाल दवरपाक. ही परब आमचे पयले वडील जाणटे हेच भाशेन परब करताले आनी जी ही परब सांत पेद्रूचें फेस्त जेन्ना सेलेब्रेट आमी करताले तेन्ना आमी सकाळ फुडें 5 वरांचेर ब्रास बँड घेवन आमी सगळे फुरसांक रोजार करीत वयताले. 7, 7:30 आमी फेस्ताचें मीस सांत एंड्रू इगोर्जीन आमी करताले. तेच भाशेन आमी पयलें सेंट एंड्रू 7:30 आमी फेस्त फेस्त केला आनी मागीर आमी पाद्रीक आमच्या ओल्ड क्रॉस पुरसा कडेन हाडून रोजार करून पुरसांव काडला. पुरसांव काडून आमी डायरेक्ट फिशींग जेटीर येयल्या आनी फिशींग जेटीर रोजार करून डायरेक्ट आमी बोटीर चडोन, बोटीर वचोन दोरयो बेंजार करपाक हो आमी ही परंपरा आमची केल्या. ही परंपरा आमी वर्सान वर्स करता, शेंकड्यांनी, म्हाका दिसता 100 वर्सां मायज जाली ही परब आमी हेच भाशेन करीत आहाय. जे आमच्या पुर्वजांनी केल्लें तेंच आमी आयज मुखार दवरलां. एक सांगपाक इतलें सोदता, जी ही आमची परंपरा जी आहा ती बंद पडपाक जायना. ही जी परंपरा आमची आहा ती आमची खूंयच स्टॉप उरपाक जायना आनी ही परब आमी हे भाशेन मोठे संख्येन आमी करता. हे आनी एक फावटी हांव इतलेंच म्हणटा, जो ह्या सांत पेद्रू ह्या फेस्ताची, हे परबेचो हें बेसांव तुमचेर सगल्यांचेर पडो आनी सगल्यांक आमचे वास्कोचे जे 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 दर्याच्या पोटार काम करता, जे जे आमचे थोडे खारवी भाव, आमचे नुस्तें मारपी भाव आयज परदेसा गांवान आहाय, तेंकां